जळीबाब नमस्कार आनी येवकार तुमकां. नमस्कार. सद्या फोंडे तालुक्या भितर सामको गाजता म्हणटा तें तुमचें नांव. आतां हे परिस्थितीन जेन्ना बायपोल इलेक्शन आसा, टिकेट ऑलरेडी डिक्लेअर जाल्या, तुमची खंय तरी आज आमकां न्यूज मेळटा की तुमी इलेक्शना खातीर इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट लढपाक तुमी फॉर्म हाडला, मागीर फुडलो प्रोसेस तुमी चालू केला. एक वटेन म्हणटा तुमी सीएमाचे डिसिजन कितें आहा तेका लागून रावता. सो एक्चुअली इट इज अ स्पेक्युलेशन काय हितून कितें सत्य आहा काय वेगळे वळण कितें आमकां मुखार पळोवपाक मेळटलें? न्ही म्हणजे काल जेन्ना हे कळ्ळें टिकीट डिक्लेअर जाली त्याच्या नंतर आयज आमी आमचें काम जें आसा तें आमी सदांच चालूच आसता. सदांच आमी लोकां बरोबर आसा, सातत्यान आमी सामाजीक क्षेत्राक काम करीत आसा. आनी आमी जशें सांगलेलें की म्हाका आमच्या मुख्यमंत्र्यान फोन केलो आनी सांगलें की आपूण गोंयांत येतकूर मेळटा म्हणून ते गोंयच्या भायर आसा. आनी त्या प्रमाणे आमी तांची वाट पळयता आनी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांकूय सांगलां की मातशें धीर धरा. फाल्यां जेन्ना मुख्यमंत्री गोंयांत आयले की आमी तांचे कडेन भेट घेवया आनी आमचें जें कितें आसा आमचें जें कितें म्हणणें आसा तें मुख्यमंत्र्यांक सांगपाक जाय आनी मुख्यमंत्र्याचें कितें आसा तें आमकां आयकून घेवपाक जाय. कित्याक काल आमच्या अध्यक्षान आमकां जें सगळें सांगिल्लें आसा, आमचे सिनियर सगळे पक्षाचे पदाधिकारी सगळे येवन मेळ्ळे आनी तेंच्यांनी सांगलें कितें आसा तें. पूण आमी एक मुख्यमंत्र्या पर्यंत तांचे कडेन उलोवपाचें आसा, तांकांय आमचे कडेन उलोवपाचें आसा. कित्याक आमी जेन्ना आमचे आमदार जे निधन जाल्या नंतर हो मतदारसंघात सगळे जी डेव्हलपमेंटाची कामां आसूं, कोणाची वैयक्तीक कामां आसूं, विविध क्षेत्रांत लोकांची समस्या आसूं, ती सगळी समस्या सोडोवपा फाटल्यान आमचो मुख्यमंत्री जातीन लक्ष घालताले. ते हांगा विविध कार्यक्रम केल्या, सगळे गव्हर्मेंट प्रोग्राम्स ते कंडक्ट करता आनी हे करता आसतना तांणी आमकां ह्या भागाच्या लोकांक खूब हेल्प केल्लो आसा. सो आयज पक्षान जी उमेदवारी जाहीर केल्या आमी नाराजी व्यक्त केल्ली आसा. म्हाका दिसतालें की म्हाका मेळटली, पूण आतां मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगलां की कितेंय निर्णय घेवचे पयलीं आमी एकदम मेळया आनी त्या दृश्टीन आमी फाल्यां ते आयल्या नंतर आमी तांचे कडेन बसका घेतले, मेळटले आनी मागीरूच आमचें कितें तें फायनल करतले. ओके, तुमी जें म्हणटा की आपल्याकूय दुखलें जें डिसिजन घेतलें तें हें दुखणें जें आसा तें सामकें एकदम प्रखर रागाचें आसा काय मोगाचें दुखणें? न्ही, हे दुखला हे निश्चित आसा. हय, पूण मनीसूय तुमचेच आसा. सो प्रखर दुखणें तुमी व्यक्त करता, राग व्यक्त करता काय एक खंय तरी एक खंत जाता अशें आपले आपुलकीचें? न्ही, राग हो आसाच. राग आनी आमकां अशें राग कित्याक शेवटी तुमी परत गुणगान आपली पार्टी म्हणूनच तुमी म्हणटा. न्ही, बरोबर आसा. आमी आजुनूय म्हणजे आज पर्यंत आमी भारतीय जनता पार्टी म्हणूनच काम करीत आसा. म्हणजे आमची विचारसरणी आहा ती विचारसरणी आमी भारतीय जनता पक्ष म्हणूनच आसा. पूण आयज आमकां खंय तरी दुखला आनी आमकां दिसता की आमचेर अन्याय जाला. सो पूण आमकां विश्वास आसा आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन आमी जी कामां व्हेल्ली आसा ताणें ती केल्या. सो आमकां दुखलाच, निश्चितच दुखला. म्हणून आमी दुखला म्हणून आमी कितेंय डिसिजन घेतलें, कितेंय करतले, फुडली जी आमची कितें आसा कोर्स ऑफ एक्शन आमी आमच्या दुखला म्हणून आमी कितें मुख्यमंत्र्याक सांगल्या शिवाय नाजाल्यार पार्टीक सांगल्या शिवाय करूंक शकना. सो रागवाक फुसवाचो आसा तो विदीन द फॅमिली तुमच्या भितर आहा? हय, आमच्या भितरूच आसा न्ही. आमी खंय हें केलां, आमी कितें पक्षा विरोधान कितें सांगलां नाजाल्यार पक्षा विरोध आमी कांयच म्हणूना न्ही आनी म्हणचेंय ना. जो पर्यंत आमचें म्हणणें मुख्यमंत्र्याक आमकां जें सांगता आमी सांगता आनी तें सांगता जर आमकां समज आसा जाल्यार आमी फुडलें हें करतले. बरें. त्या खातीर आमी आमच्या कार्यकर्त्यांक धीर धरा म्हटल्यार, कित्याक कार्यकर्ते विचलीत जाय आसा. आनी आयज आमी पळयता की हे जे काल जे सगळे जाण आयले जमले हो तांचो मोग न्ही. कोण कितें आसा, आमी राजकारणांत नासलेल्या कारणान की कितेंय जर अशे लोक जमपाक जाय जाल्यार सगळे जाण कितें ना कितें आमिशा दाखयता आनी गर्दी करता. आमी कोणाक कांय सांगूच ना, पूण लोकांचें प्रेम इतलें आशिल्लें की कालूच सगळें दाखोवन दिल्लें आसा. बरें, आतां सपोज जर तुमचें डिस्कशन जालें सीएमा बरोबर, तुमी मेळ्ळे, पॉझिटीव रिजल्ट जर तुमकां जाय तसो आयलो ना, म्हणजे तुमी कन्विन्स जाले जावं सीएम कन्विन्स जावपाचो तर हेंच ना की जी आतां टिकेट दिल्या तेजेच बरोबर तुमकां ते मोस्टली 100% राव म्हणटले. पूण कार्यकर्त्यांचें सपोज जर सॅटिस्फॅक्शन जालें ना, तांकां जर तें मान्य जालें ना, जाल्यार तुमी खंयच्या पक्षा वटेन वतले काय तुमी स्वता सीएमाक तुमचे कार्यकर्त्यां बरोबर बसून डिस्कशन तुमचें करपाचो प्लॅनिंग आहा? न्ही, मुख्यमंत्र्यान कितें सांगलां की आपूण जे मुख्यमंत्र्याचे आनी म्हजे वैयक्तीक आमच्या फोनार डिस्कशन जालां. पूण ताणें सांगलां आमी तुजे जे आमचे प्रमुख कार्यकर्ते आसा तेंच्या बरोबर आपल्याक एक मेळपाक जाय आनी आमी जो कितें निर्णय जाला त्या संदर्भात आनी फुडलें कितें आसतलें तें सगळें ते सांगतले. आनी ते सांगल्या उपरांत फुडलें कितें आसा तें आमचे सगळे जाण म्हणून ठरयतले. कित्याक हांव एक सगळ्यांचो मोग आसा आनी सगळ्यांक एक इमोशनल एटॅचमेंट आसा. सो तो इमोशनल एटॅचमेंट असल्या कारणान हांवूय कितेंय निर्णय घेवंक शकना अनलेस मुख्यमंत्र्याक विचारल्या शिवाय, पक्षाक सांगल्या शिवाय. सो ते आयतारा ते आयल्या नंतरूच सगळे गोश्टी क्लियर जातल्यो. सो ह्या मुद्द्याचो सगळो निश्कर्श जो आहा, फ्रुटफूल एक रिजल्ट म्हणटा तो आमकां आयताराक सीएमा बरोबर बसल्या नंतरूच आमकां कितें तरी क्लियर जावपाचें आसा. पूण एकंदरीत अशें दिसता तुमच्या सांगण्या वयल्यान आनी की हें आयताराक मेळटलें आनी पोटनिवडणूक जी आसा जशें तुमी दाखयल्ली वाट
जेका लागून झेडपी कॅन्डिडेट जिखपाक पावलो तशेंच म्हाका दिसता हे इलेक्शनाचो रिजल्ट आज तुमकां लागून खंय तरी फुडें पावल मारपाक पावतलें. ना बरोबर आसा पूण आतां खंयच्या लेवलचेर वतले तें हांव तुका आयज सांगूंक शकना. तेन्ना आमचे पार्टीचे पदाधिकारी आनी मुख्यमंत्री बसतले, आमचे कार्यकर्ते बसतले आनी जेन्ना तो निर्णय जातलो तो म्हाका बांदील आसतलो. तो कितें मागीर कितें आसूं पूण त्या दिसा ठरतले ते आमी त्या दृश्टीन काम करतले. तेन्ना मागीर वेगळो विचार जातलो काय कितें जातलें तें म्हाका खबर ना पूण त्या दिसा आमचो जो निर्णय जातलो आमचे सगळे जाण फुडली तयारी खातीर कोण बाकी कितें कितें करीत आसा म्हणून जो डिसिजन आयतारा जातलो त्या डिसिजनार आमी सगळे जाण रावतले. ओके, थँक्यू. थँक्यू.